विसवपरांत तुमकां येवकार. कळंगूट मतदारसंघातल्यो सगळ्यो सरकारी प्राथमीक शाळा आतां अपग्रेड करपाची जबाबदारी उपसभापती मायकल लोबोन घेतल्या. शिक्षणाचो दर्जो सुदारपाक आनी सरकारी शाळेन विद्यार्थ्यांचो आंकडो वाडोवपाक हें पावल उखल्लां म्हण म्हायती उपसभापती मायकल लोबोन दिल्या. आडेक्स गोवा खातीर कळंगूटच्यान गौतम शिरोडकर. All schools in Calangute constituency which are government primary schools, GPS स्कुलां जितकी आहा तितकी आमी अपग्रेडेशनाक घेतलेली आहा. GSIDC has taken up the job under the chairmanship of Honorable CM. आनी भितर स्मार्ट बेंचीस आनी चेयर्स, तितून smart green boards, painting, complete जे रूफ पिड्यार जाल्लो आमकां न्यू रूफ घालून दिल्लो आहा. तितून टॉयलेट्स खूब अशे GPS schools आहा तांकां टॉयलेटूच ना. सो आमचो रिक्वेस्ट आहा GSIDC आनी सगळे जे PTAs आसता, parent teachers association of GPS in Goa, they should immediately identify a place touching the school or within one room of the school and build toilets. Toilets are very important. हे सगळे अपग्रेडेशन आमी इतल्याकूच लागून करता की भुरगीं गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलान येवची. आयज कमी जायत गेल्ले आहा. आमी अपग्रेडेशन केल्लें आहा. आमचे सावंतावाडो स्कुलान भुरगीं वाडलेली आहा. स्ट्रेंथ जो कमी जायत वयतालो तो आमचो 100 वयर गेल्लो. आयज ह्याय स्कुलान आमी अपग्रेडेशन बरें केल्लें आहा. Quality teachers is the need of the hour. 180 new teachers government घेता आतां. आयज हे 15 दिसांक तांकां लेटर्स येवपाची आहा, appointment letters. So English medium आसा एक सब्जेक्ट आहा. म्हाका दिसता इंग्लीश मिडियमाक मोर स्ट्रेस दिवपाची गरज आहा आनी कोंकणी आनी मराठीकूय स्ट्रेस दिवंक जाय. अशें न्हू तें निग्लेक्ट करप. पूण लोकांची मेंटेलिटी कितें आहा की आमच्या भुरग्यांक आमी बरे स्कॉलान घालया. ही बरी स्कुलां, टिचरीय आमी बरे दिता, बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केल्लो आहा. सगळे आदले जितके आमचे कबड जाल्ले तितक्यांकूय आमी स्प्रे पेंटींग मारला, ते पॉलिश केल्या लांकडाची आहा पळय ती. आनी जे आदले बांकडे आसले सारके पिड्यार जाल्ले ते काडले, डिस्कार्ड केले. न्यू टॉयलेट बांदता हिंगा. हे सगळे फॅसिलिटी फायनली आमच्या भुरग्यां खातीर केल्ले आहा फॉर एड्युकेशन पर्पज. आनी आमचो एक रिक्वेस्ट आहा कित्याक खुबशे लोक आमचे जे यूथ आहा आयज 40, 45 इयर्स ते ह्या शाळेन शिकलेले आहा आदी. सो हे शाळाचें upgradation is for the people of Calangute village and surrounding village. So they come and learn 1st to 4th over there, over here, 1st to 4th standard. आनी एड्युकेशनाची जी क्वॉलिटी इम्प्रूव करपाक जाय ती डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनान तेजेर स्ट्रेस दिवचो की भुरगीं GPS government primary स्कुलान येवपाक जाय. कित्याक कमी जायत वयता आख्खे गोंयभर येवपाक जाय. आनी जे कितें whatever reforms have to be done in education has to be done. जी शाळा आहली ती अपग्रेड केल्ली आहा, आरपोराची शाळा अपग्रेड केल्ली आहा. पूण आरपोरा आनी पार्रा स्ट्रेंथ भुरग्यांचो खूब कमी जाल्लो, आतां वाडला. स्ट्रेंथ कमी कित्याक जाल्लो, एकूच टिचर आहली 1st to 4th standard एकूच टिचर शिकयता. सो ती कितें शिकयतली हेजेर प्रश्न आहा. आयज गव्हर्मेंट 180 टिचर्स न्यू घेता, पूण आदल्यो टिचरी कितल्यो रिटायर जाल्या, आदलो आतां आनी कितल्यो रिटायर जावपाच्यो आहा ह्या वर्सा. So strength of the teachers are important. Reforms in education is important. एड्युकेशनान changes कितें करतले. आदी कितें आहा, गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल म्हणजे सगळ्यांचें मत आहलें की मराठी आनी कोंकणी, आतां इंग्लिशूय शिकयता. हें कोणाक खबर ना, खुबश्या जाणांक पेरंट्सांक खबर ना. पूण म्हाका दिसता stress also should be given to English English medium म्हणना, पूण इंग्लीश सब्जेक्ट जो आहा तो आसपाकूच जाय आनी ताका बरी टिचर आसपाक जाय. जाल्यार आमचे पेरंट्स जे आहा ते आपल्या भुरग्यांक हिंगा धाडटले. आदी कितें म्हणटाले, शाळा आनी भितर कंडिशन बॅड आसतालें, atmosphere was bad because flooring सारकें ना, पेंट सारको ना, फॅन ना, ट्यूबलायट ना, टॉयलेट ना, बेंचाक बुराक पडल्या, डेस्काक बुराक पडल्या. आयज सारकें म्हाका दिसता जे प्रायवेट स्कुलांनी आहा पळय तेजेकून बरें GPS स्कुलांनी गव्हर्मेंटान सुविधा दिल्ली आहा. पळोवंक वयशे जाल्यार जे आमचे पेरंट्स गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलान शिकलेले ते आयज आपल्या भुरग्यांक जीपीएसान घालूंक सोदिना. जीपीएसान घालूंक सोदिना. चडशीं मायग्रंटाची भुरगीं आहा. थोडी गोंयभर पर्संटेज खूब कमी जाली गोंयकारांची भुरगीं जीपीएसान. आयज बरे क्वॉलिटीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलो तरी आसतना पेरंट्स चिंतली धाडूं नाका धाडूं नाका. त्या खातीर reforms in education is important. खंय तरी डिपार्टमेंट ऑफ एड्युकेशन कमी पडलां हें आमी मान्य करपाक जाय आनी रिफॉर्म्स हाडपाची गरज आसा. ते खातीर जे new teachers, training to new teachers, how they are teaching in private schools, त्या लेवलाचे एड्युकेशन ह्या स्कुलांनी येवपाक जाय. तेन्ना आमचे गोंयकार आमच्या भुरग्यांक ह्या स्कुलांनी धाडटले.